आयज आमी थंयच आसा, तेच जाग्यार आसा. ते ह्या सायटीक आमी पळयल्लो तेन्ना वोड आसलो एक, तेका लास्टाक एक असो एमर्जन्सी रातोरात तेका उखलचो पडलो तांकां की फुटपाथ बांदपाक आनी वॉकिंग हे बांदपाक, सो ड्रेनेज बांदपाक हेच्या खातीर तांकां उखलचें पडलें, रातोरात काडचो पडलो हांगाचो आनी व्हरचें पडलें. अशें कितें हें करचें पडलें तांकां, इतले एमर्जन्सी आसली की काडचें पडटालें. जेन्ना एक झाड जे उलोवं शकना, ह्या कोर्टान वचूं शकना, ते रातोरात तेंच्यांनी काडटा आनी तें झाड वाचोवपाक आमचे पणजेकार सुद्दां येवंक ना. बट 4-5 एक्टिविस्ट येयले आनी तेजे, बट तेंचे सुद्दां आयकूंक ना आनी तें झाड थंयचें काडलें आनी खंय तरी ट्रान्सलोकेट केलें आनी आयज तें जगता खंय तरी. अशें स्ट्रक्चर इतले एमर्जन्सी कामान थंय पर्यंत तेंच्यानी झाड काडलें आनी हे कित्याक काडूं शकना ते. तशेंच त्यांनी सांगलें हे काडून फुडें वयतले म्हणून, बट हे कितें कारणा खातीर ते उरला आसतले, बट हेका कित्याक एमर्जन्सी काडूंक ना तेंच्यांनी रातोरात. बट तशेंच आमी काफे बोरकर ते सुद्दां आतां वयतले हांगासून, ते सुद्दां तोडटले आनी मोडटले ते सायडीकसून, फुटपाथ आनी ड्रेनेज येतली दोनी सायडीकसून. अशेंच आमी तुमकां बारीक सारीक अपडेट स्मार्ट सिटीचे आमी घेवन येतले. पळयत रावात इन गोवा.